सध्या सुरू आशिल्ल्या धर्मवीर बलिदान मासातलो एक वाटो म्हूण केरळाचो राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकारान शेनवारा वास्कोच्या छत्रपती संभाजी महाराजाच्या पुतळ्याक आर्गां ओंपली। संभाजी महाराजाच्या बलिदानाच्यो यादी जागयल्यो। श्रीराम विराजित सकल गुणा मंडित न्यायमूर्ती शिरोमणी व्रत संस्कृत सर्जार धुरंधर काव्यशास्त्र पंडित श्रीयोत योद्धा अजिंक्य शत्रुंजय हिंदू हिंदू धर्म रक्षक स्वराज्य स्वराज्य रक्षक भगवान भगवान परशुराम गोमंतक भूमि रक्षक छत्रपती संभाजी महाराज की। आज छत्रपती संभाजी महाराज हांचो बलिदान दिवस आसा। ताका मृत्युंजय अमावस्या म्हणटात। आज अमावस्या आसा। औरंगजेबाच्या क्रूर अत्याचारानंतर आजचो दिवस तो तांचो बलिदान तांचो मृत्यू जालो। एक म्हयनोभर तांणी सगळें सहन केलें, पण आपलो धर्म केन्ना सोडूंक ना। आपली निष्ठा ह्या देशा कडली आसतली ती सोडूंक ना। हें एक तांचें ज्वलंत उदाहरण आमच्या सगळ्या देशांतल्या सगळ्या नागरिकांच्या समोर आसचें म्हणून आमच्या हांगासरल्या ह्या शहरांतल्या सगळ्या लोकांनी एकत्र येवन आमचो आमदार दाजी साळकर हांच्या नेतृत्वा सकयल एक बरें काम केल्लें आसा। तें म्हणजे छत्रपती संभाजी महाराजांचो हांगा पुतळो उबारलेलो आसा। तातूंत आनीकय खूब सुदारणा करपाची तांची इच्छा आसा। ह्या सगळ्या खातीर छत्रपती संभाजी महाराजांच्या चरणा कडेन श्रद्धांजली व्हावपा खातीर म्हणून आज हांव हांगासर आयिल्लो। आज बलिदान दिवस तांचो आसा। येणाऱ्या काळांतल्या आमच्या नव्या पिढीक छत्रपती शिवाजी महाराज छत्रपती संभाजी महाराज हांचें जीवन एक आदर्श जीवन आनी ज्या जिवना कडेन पळोवन आमकां फुडें जगपाक जाय वचपाक जाय अशें जें आसा ती ही जिवनां आसात। ह्या निमित्तान ह्या पुतळ्याच्या निमित्तान आमकां सगळ्यांकच जाणट्यांक नेणट्यांक नव्या पिढीक सुद्दां एक प्रेरणा मेळटली इतलीच म्हजी अपेक्षा आसा। आज छत्रपती धर्मवीर संभाजी महाराज हांचे आज बलिदान दिवस म्हणून आमी आज मनयतात। आयच्या दिसाक छत्रपती संभाजी महाराजान आज तांचे प्राण गेल्ले आनी त्या खातीर एक आठवडोभर आमी एक बलिदान मास म्हणून आमी मनयलो। तातूंत भितर वेगळी वेगळी दौड जाली, वेगळे वेगळे कार्यक्रम जाले। आज हांगा ह्या पुतळ्या कडेन येवन म्हणजे आज आमचो आदरणीय राज्यपाल केरळचो राजनभाई आर्लेकर तांणी येवन आपली अर्धांजली ह्या पुतळ्या कडेन दवरली। आनी म्हाका दिसता आज खूब गरजेचें आसा की आमची जी पिढी आसा तांकां कळपा खातीर छत्रपती संभाजी महाराज कोण आशिल्ले। बाकीचे नेते आमी जांकां म्हणटात तांकां आमी आराध्य दैवत म्हणटात, तांची आमी पुजा करतात, ती कोण आशिल्ले आनी हांचें बलिदान आमच्या खातीर कितें आशिल्लें हो इतिहास हो सगळ्या पर्यंत पावपाक जाय। आनी त्या खातीरूच आज हांव सगळ्या तांच्या कमिटीचें हांव देव बरें करूं म्हणटा। म्हाका दिसता खूब उमेद जाता आज ह्या सगळ्या वांगड्यांनी हांगा येवन एक हें उबारलें तें स्मारक आमी करपाक एक सोदतात आनी लोकांक आठवण करून दितात। तुमी पळयतलें की हांगा क्रिस्तांव भरकांचो कुन्नाचो पुतळो आसा, हांगा दयानंद बांदोडकराचो पुतळो आसा, हांगा संभाजी हे पुतळे घालप कित्या खातीर आसता की तांकां पळोवन आमच्या भुरग्यांनी आमी स्वता आमच्या जाणट्यांनी तांचे भितरले गूण आशिल्ले तांणी आमचें बलिदान कितें आशिल्लें तें आत्मसात करून तांच्या भशेन थोडे तरी कितें तांचे प्रिंसिपल्स आमच्या दैनंदीन जिवनांत आमी वापरचे ह्या खातीर हे पुतळे घाल्ले आसा। हांव तांचे मनकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी हो असोच इतिहास आमच्या सगळ्या लोकां पर्यंत पावून लोकांक कळचें। म्हणजे आमी लास्ट टायम छावा पिक्चर पळयलो, आमकां सदांच खबर आशिल्लें की छत्रपती संभाजी महाराजान बलिदान दिलें म्हणून, पूण तें बलिदान कितलें वायट आशिल्लें म्हणजे तांचेर कितले अत्याचार केले हें आमकां इतलें खबर नाशिल्लें। म्हणजे कोण तरी तांची जिबली काडटा, कोण तरी नाकटां ओडून काडटा, कोण दोळे फोडटा, कोण कान कापता, अशें करून वेदना करून म्हणजे रक्ताचे व्हाळ तांचे गेले। पूण आपलो धर्म हो सर्वश्रेष्ठ आसा आनी आपलो धर्म केन्नाच बदलचो ना। आपूण आपल्याक मरण पत्करलें पूण आपलो धर्म आपलो सनातन धर्म हो आपल्याक सर्वश्रेष्ठ आसा असो म्हणणारो जो आज छत्रपती संभाजी महाराज आसा ताचें उदाहरण आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय, तांचें इन्स्पिरेशन आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।